युवापंथी with Sachin in association with Maxons. नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल आणि येवकार तुमकां सगळ्यांक इन युअर फेवरेट प्रोग्राम युवापंथी विथ सचिन सीझन 3. आयचो हो एपिसोड खूब खास आसा, म्हळ्यार तुमच्या खातीर आनी आमच्या युवापंथी विथ सचिन टिमी खातीरूय खूब खास आसा. कारण हो एपिसोड हांव त्या जवानां खातीर, त्या सैनिकां खातीर जे फाटले दिसांनी टेररिस्ट एटॅकान मरण पावले, शहीद जाले, हांच्या खातीर डेडिकेट करता. ह्या घटने नंतर आमी गोंयकार युवापंथी विथ सचिन टीम तशेंच पुराय भारत जे शहीद जाले तांच्या फॅमिली वांगडा आसात. कारण ही दुख्खद घटना जी आसा ती आमच्या भारतांतली सगळ्यात मोठी घटना आसा आनी अश्यो घटना जावपाक जायना आशिल्ल्यो. 40हून अदीक CRPF जवान जे शहीद जाले तांच्या बरोबर, तांच्या फॅमिली बरोबर आमची ही टीम सदांच आसतली. आयचो हो एपिसोड सुद्दां हांव ताजेरूच बेस दवरता, म्हणजे डेडिकेट करता आसतना कांय क्वेश्चन सुद्दां भुरग्यांक जो विचारतलो तो आमचे आर्मी बद्दल किंवा डिफेन्सा बद्दलूच आसतले. आनी ते सगळे क्वेश्चन्स तुमच्या मुखार हाडटलो. तशेंच आमच्या जे यूथ आसा, तरणाटे भुरगे आसा, ह्या घटने बद्दल तांकां कितें दिसता किंवा कितें करपा जाय हाचे बद्दल तांकां हांव विचारपाचो आसा. सो हांव गेलो आग्नेल जें इन्स्टिट्यूशन आसा, इंजिनियरींग इन्स्टिट्यूशन आसा ऑफ आसगांव हांगासर, थंयसर गेलो एंड थंयसर जो टॅक उर्जा हे इव्हेंटाच्या निमित्तान हांव थंय पावलो आनी जायत्यो गजाली तांचे कडेन हांव उलोवपाक सुरवात केली. आनी म्हाका एक खूब बरें दिसलें की आमचे आयचे जे यूथ आसा ते खूब अवेर आसा, प्लस तांकां एक जाण आसा की आमी कितें करपाक जाय किंवा आमचे कडल्यान कितें एक्सपेक्ट आसा आमच्या ह्या समाजाक. आनी त्याच दृश्टिकोनांतल्यान तांच्यांनी जो पयलो क्वेश्चन किंवा पयलो तांचो व्यू आसा तो म्हाका दिलो अबावट दी जो इन्सिडंट जालो ताजेर. एंड देन क्वेश्चन आन्सर्स जे आयच्या ह्या टॉपिकाचेरूच बेस आसा. सो आनी टायम वेस्ट करुया नाका आनी सरळ या आमी ह्या कॉलेजीन कितें घडलें तें पळोवया. युवापंथी विथ सचिन सीझन 3 आनी आमी आयज आसा आग्नेल कॉलेज जे आसा तातूंत आसा एंड आसगांव. जायती मजा मस्ती येवपाची आसा. बट आयचो जो एपिसोड आसा डेडिकेटेड टू द सोल्जर्स जे आमच्या देशा खातीर शहीद जाले तांच्या खातीर हो एक स्पेशल एपिसोड आसा. एंड क्वेश्चन आन्सर रावंड आसतले, पूण मातशे ट्विस्ट थोडे आसतले आयचे ह्या क्वेश्चन आन्सर रावंडान. बट आमच्या बरोबर कांय स्टुडंट्स आसा टॅक उर्जा इव्हेंटाक सद्याक जायते स्टुडंट्स, जायते कॉलेजचे स्टुडंट्स हांगासर एकी कडेन आयिल्ले आसा. आनी हाज्या व्यतिरिक्त खंयचो बरो चान्स आमकां गावतलो. आमच्या बरोबर यू आर फ्रॉम वीच कॉलेज? टेंपे. हालींच एक अटॅक जालो आमच्या इंडियन फोर्साचेर एका. खंयच्याय डिस्ट्रिक्टान जालो खबर आसा? पुलवामा. पुलवामा इज द रायट आन्सर. पुलवामा डिस्ट्रिक्ट ऑफ द जम्मू अँड काश्मीर. स्टार्टिंग विथ हालींच एक टेररिस्ट अटॅक जालो आमच्या इंडियेचेर इन जम्मू अँड काश्मीर. इन वीच डिस्ट्रिक्ट? खंयसर जालो? पुलवामा. ओके. जम्मू काश्मीराक अटॅक जालो. खंयच्या डिस्ट्रिक्टान अटॅक जालो? पुलवामा. जो अटॅक जालो इन जम्मू अँड काश्मीर, इन वीच डिस्ट्रिक्ट अटॅक जालो खबर? Jammu Kashmir, I don't know the district. Kashmir, I don't know, but I don't know. Pulwama or something. Pulwama district. खाली जो अटॅक जालो इन जम्मू अँड काश्मीर, इन वीच डिस्ट्रिक्ट? खंयच्या डिस्ट्रिक्टान रे? खंयसर अटॅक जालो? डिस्ट्रिक्ट पुलवामा म्हणून खबर आहा. डिस्ट्रिक्ट पुलवामा खबर डिस्ट्रिक्ट. पुलवामा. क्वेश्चन रिपीट करता मतलब. खंयसर अटॅक जाला? पुलवामा अटॅक. जम्मू अँड काश्मीरान पुलवामान अटॅक जालो. जो अटॅक जालो इन जम्मू अँड काश्मीर, खंयसर जालो अटॅक खबर आसा? पुलवामा. पुलवामा. हालींचो अटॅक जालो इन जम्मू अँड काश्मीर, खंयसर जालो गो जम्मू काश्मीराक? जम्मू काश्मीराक अटॅक जालो. खंयसर अटॅक जालो? पुलवामा. पुलवामा इज अ रायट आन्सर. खंयसर अटॅक जालो? वीच प्लेस? पुलवामा. या पुलवामा. पुलवामा. CRPF चो फुल फॉर्म? CRPF. Something. Central Reserve Police Force. Central Reserve Police Force.
हे आमचे डिफेन्सान नाशिल्ले बट होम अफेर्साक येता द पोस्ट जे आशिल्ले ओके CRPFचो फूल फॉर्म खबर आसा सेंट्रल रिजर्व पुलीस फोर्सेस. ओके CRPF जवान्स जे शहीद जाले वॉट इज द फूल फॉर्म ऑफ CRPF Central Reserve for Forces something. Central Reserve. CRPF जवान शहीद जाले वॉट इज द फूल फॉर्म ऑफ CRPF No idea. No idea. Not. Central Reserve Police Forces. वॉट इज द फूल फॉर्म ऑफ CRPF Central Reserve Police Force. Central Reserve Police Force. Central Reserve Police Force. Central Reserve Police Force. सेंट्रल रिझर्व पोलीस फोर्स Control pass. Pass. Not really about. Central R, I don't know. Police Force. सेंट्रल रिझर्व पोलीस फोर्स इज राईट आन्सर CRPFचं फुल फॉर्म Central Commando something. Commando. वॉट इज द फुल फॉर्म ऑफ CRPF Central Reserve Police Forces. Central. Central Reserve Police. Central Reserve Police. सेंट्रल रिझर्व पोलीस फोर्स इज द राईट आन्सर ओके CRPF वॉट इज द फुल फॉर्म ऑफ CRPF ओके वॉट्स युअर नेम श्रवण वलवईकर. श्रवण कॉंग्रॅच्युलेशन्स आणि हे प्रायज तुझ्या खातीर आसा फ्रॉम मॅक्सन स्टोर्स कॉंग्रॅच्युलेशन्स कमिंग डावन टू गोवा आमच्या गोंयान नॅवल बेज आसा दोन खंयची खबर आसा Naval Base, Vasco. Name. INS Mandovi. I know only one, INS Mandovi, I guess. Yeah, INS Mandovi and Murugao. Nerul on top. Nerul side on top. INS मांडवी अँड INS हंसा हे दोन आशिल्ले म्हाका सांग आमच्या गोंयांत दोन नॅवल बेजीस आसा स्टार्ट फ्रॉम देट दोन नॅवल बेजीस आसा खंयचे आसा खबर आसा दोन नॅवल बेज आमच्या गोंयांत दोन नॅवल बेजीस आसा नॅवल बेज आसा खंयची खबर आसा एक बांबोळी आणि एक वास्को. आमच्या गोंयांत दोन नॅवल बेज आसा खंयचे ते तुका खबर आसा नॅवल बेज आसा No, I don't know. No. Is it in Vasco? And then I don't know. नॅवल बेज Naval Base. I'm not sure. It is one is INS Mandavi, I guess, and the other one is INS Hansa. If it is Air Force, I don't know. Only one I know. This INS Mandovi. INS Mandavi. Vasco असं असतं कोबन. INS मांडवी and INS हंसा is the right answer congratulations Two naval bases. I know where they are, but I don't know their names. I know where they are, I don't know the names. It's in Kerala. Goa. INS Mandovi. I don't know the second one. okay INS Mandavi is the first and second is INS Hansa Now no, but one is at Bambolim, that somewhere. INS Hansa. And second one is. एक INS Hansa sure side. INS Hansa and INS Mandovi. INS Hansa and INS Mandavi is the right answer okay INS Hansa. Like INS Mandavi असा where I'm said. INS Hansa. INS Hansa and INS Mandavi दोन मेजर बेसेस आहेत आमच्याकडे INS Mandavi. Only one I know. INS Mandavi I know. INS Mandavi and INS Hansa INS. you think खंयची एक तरी खबर आसा थँक्यू व्हेरी मच तुझें नाव कितें म्हळें वरद सोहनी. परत हे प्रायज तुझ्या खातीर अँड दिस प्रायज इज स्पॉन्सर्ड
prize is sponsored by Maxin Stores and congratulations and thank you very much. Thank you. God bless you, man. God bless you. Thank you. Okay, last, not a question, your take about जे आमचे शहीद जाले तांचे बद्दल एक तुका जर सद्याच्या काळान कितें दिसता वॉट यू थिंक अबाउट द टेररिजम ऑर वॉट यू थिंक अबाउट आमचे जे शहीद मरत आसा सद्याक जावं खुबशेदा टेररिस्ट एटॅकान मरता ताचे बद्दल See, terrorism, it's not about a religion like Muslim, Hindu, someone. It's about good people and bad people. So I think the bad people, they should be get punished because they have no right to take someone's life. So yeah, I think action should be taken against them. आतां बेश्टेच तांकां मारता येवन ते उपकारचे ना सो तांकां एक पलटवार दिवपाक जाय अशें एक आहा I think reacting to it now, like in a very hateful manner and all, is not the right decision because you know the army is working. We can't force them into doing something and giving up our strategy or something like that. Everyone's saying attack, attack. We have to let them take their time. They know what to do right and when to do it. So yeah. It is a very sad moment for the Indian Army, but you shouldn't attack like suddenly now. You should like see the response of the thing and to the Shaheed Jawans, they should like their family should be seen according. जो लास्ट क्वेश्चन आशिल्लो तांच्यांनी सगळ्यांनी वेगवेगळे आपले व्ह्यूज दिले बट तितलेच मनाक सारके लागपा सारके व्ह्यूज आशिल्ले आमच्या सगळ्यांच्या मनान राग आसा सद्याच्या खिणाक कारण जे जवान आमचे शहीद जाले 40सांतल्यान चड ज्यांचे फॅमिलीज सद्या रडटा आयज आनी तांच्या दुख्खान पुराय देश सद्याक सामील आसा अशे जवान जांच्यांनी आमच्या देशाची रक्षा करपाचें एक काम करपा खातीर ते वताले बट थँक्यू वेरी मच तुमची लास्ट मेसेज वॉज बेस्ट मेसेज थँक्यू वेरी मच थँक्यू वॉट यू थिंक अबाउट दी टेररिस्ट अटॅक वीच टूक प्लेस लास्ट वीक इन इंडिया तुमकां कितें दिसता वॉट्स योर टेक तुमच्या मनांतलें कितें एक सांगपाचें जाल्यार I think we as Indians should try to eliminate terrorism, stopping such attacks and increasing our security. The government only talks about security, but it doesn't take any action towards that. And there's a lot of delay in taking action. Only words are being spoken that we'll do something, we'll do. When is that? It's only that when it comes to you, you feel the pain. Exactly like how the people who have lost their brothers, fathers and husband, they know the exact pain. So I think this thing shouldn't be delayed because there are many attacks happening in this case, and that same fellow as part of that terrorist, they had been left last 20 years ago during the flight which was hijacked. So if those people, they are related from the aircraft, they had stood together and they had said no, we'll not leave them, those terrorists, then these people wouldn't have left, and today it wouldn't be that so many people and so many attacks have been taken place. Yeah, the government should also take action and like they shouldn't let people go so easily, and you know terrorists also should change their mindset about like you don't get anything harming someone else's family, spoiling someone else's future. It was a very bad thing. Terrorism आता खूप वाढला बट दॅट डज नॉट मीन की आम्ही त्यांच्यावर डिरेक्टली असो अटॅक करप आमच्याकडे तितलो पावर ना सध्या आम्ही सर्जिकल अटॅक केल्लो तसोच रिपीट जावंक जाय इन्स्टेड ऑफ द वॉर दे आर आस्किंग इवन माय टेक इज द सेम पूण जे गव्हर्मेंट डिसिजन घेता तेच फायनल आसूंक जाय आमी कितें म्हटलें अटॅक करया नाका अशें जावंक जायना गव्हर्मेंट कितें म्हणटा तेच जावपाक जाय तुमकां कितें दिसता अटॅक ऑर सिरियस एक्शन जावपा जाय बेगेंतल्या बेगीन ऑर विल प्लॅन्ड अटॅक जावपाक जाय वीथ त्या टायम कित्याक समज आमचे मनीस वता मारपाक ते इंजर्ड जावंक मरूंक शकता न्ही सो दॅट्स माय व्यू ऑन दॅट I think it's very bad and a very cowardly attack by terrorism, and it's mostly on we blame Pakistan, and one thing is very clear that all Muslims are not terrorists. That's very clear. You can't blame every Muslim as terrorism. It was a very shameful attack from Pakistan. I don't think they had the right to just attack a terrorist attack. I think it's completely wrong and they shouldn't have done something like that, and it's like it simply creates war between two countries and all that's why. It is very cowardly for them to attack like this. All military are fighting
for us. They should also fight with their military. They are attacking cowardly. That is very wrong. What happened, it's very wrong. It's a shame actually, and they shouldn't do such things. I mean, it's not only the Jawans that they targeted. So many people were affected also over there, but they got seriously injured and stuff. And I don't think they should do such things. It's really bad. I think whatever happened was really very bad. If they had to attack, they had to come and face us on the face, not from the behind. And secondly, I think it was a lack on the security purpose that such a big amount of explosives entered the country. So there is a lack in security there, because of which our army people had to suffer. It was a very bad thing that happened actually. बेगीतल्या बेगीन एक्शन घेवपाक जाय. बेगीतल्या बेगीन आमकां गॅरंटी आहा की आमचे जे मिनिस्टर आहा ते बेगीतल्या बेगीन एक्शन घेतले. तो अटॅक जाला तो मातशें एक्शन रोखडेंच घेवपाक जायना. मातशें चिंतपाक जाय तेजेर आनी थोड्या वेळान घेवपाक जाय एक्शन. कित्याक ते शांत जावन मागीर तेजेर एकदम अटॅक केल्यार बरो. चड फायदो पडटलो सारकें. तेंच्यांनी जो बसीस बीन एलोकेट केला पळय तांकां टेररिस्टांक, तांकां म्हाका दिसता मातशें बरें सेफ्टी डिजर्व करता ते, आनी मातशें तेंच्याय म्हणून सेफ्टी खातीर आनी कोणी गाडी घेवन येता आनी मदीं तांकां मारली अशें कशें तांकां सेपरेट एलोकेशन करतलो रोड. आमचे खूब जवान मेले गव्हर्मेंटाचे एक्शन आनी खूब जवान मारतात ते आनी गव्हर्मेंटाचे एक्शन घेता तशें कांय जायना. रावपाक जाय की ते लागीं लागीं आसात. सो तेंच्यांनी आतां सेफ्टी वाडोवपाक जाय आनी तेंचेर एक्शन घेवपाक जाय, बट थोड्या वखदाक सोमतीच न्ही. परतून सर्जिकल स्ट्रायक जावपाक जाय. म्हाका दिसता की आतां सगळे मनीस सगळे रागाचेर आहात, म्हणटात सगळे की वॉर जाय वॉर जाय. मात म्हाका दिसता की सगळ्यांनी शांत रावपाक जाय, मातशें चिंतपाक जाय आनी मागीर कितें तरी रिएक्शन घेवपाकूच जाय. आमच्यांनी आतां रिएक्शन घेतला जसो मोस्ट फेवर्ड नेशन, हे बारीकशी गजाल, हेंचे हितून तांकां कांय चड फरक पडूना तसले. सो आनी कितें एक तेंचेर एक इकॉनॉमिकली तांकां हें करपाक सो स्टेप घेवपाक जाय. जे ट्रेड्स गुड्स कितें येतात ते बंद करपाचे. It was obviously wrong what happened. India should definitely react to this so that such stuff doesn't happen again, because it happened once in Uri and now the Pulwama thing happening again. It's obviously something should be done right, otherwise something like this may happen again. Okay, so I think we have to obviously take a strong action, but then again the solution is not destroying Pakistan, but because that doesn't make sense, because there are innocent people there, okay, but a stand has to be taken so that such things don't happen again. But we have to also not go crazy and do stupid decisions. We have to make a right decision and stop this. Obviously what happened was completely wrong and it keeps happening, like Pakistan keeps sending. Obviously something has to be done. The government has to take some actions on the terrorist. I mean, you can't just I don't know if war is the correct thing to do, because obviously even our soldiers will die, but something or the other has to come. India has to take some actions. I feel that it was that not Pakistan, but people from Kashmir, they were supporting Pakistan. Those like the ones the stone fakers who you call them. We should actually stop them. They are the one who are guided to the wrong path, and I don't know, whatever happens, they are against military war, whatever happens. So we should stop their encouragement and actually give them proper guidelines. That's what my say. Obviously, the reaction to the situation was really wrong, and there's much better ways where you can look at this and find better solutions to these problems. The way we're going to react, the way we are reacting to this is just going to cause a lot more problems, and it's going to get worse. Here's the thing, whatever happened was really miserable and very bad. But the thing is, we need to remain calm and we need to think from a objective point of view, and we cannot act blatantly without thinking about the consequences about our actions. We need to take responsibility for what we say. We cannot just blame it on someone else. Obviously what happened was wrong and there should be some action taken against the terrorists, but that doesn't mean we can throw the blame on our country, which also has innocents. I don't say that country, that allegedly country, does not have terrorists. It does, but then it also has innocents. We cannot just blatantly blame it on that country. What's your reaction after the attack, like terror attack? After? Your reaction after the terrorist attack? Pulwama. We should do something for them, like
finally something in a memory of all of them, the one who gave their life for the country. इट शुडंट हॅव हॅपन लायक दॅट म्हणजे तें जावंक जायनासलें आनी आतां आमच्या इंडियन आर्मीन परत एक एक्शन घेवंक जाय लायक द युरी स्ट्रायक आहले थंय एक सर्जिकल स्ट्रायक घेवंक जाय तेंच्यांनी. आतां जशें उरी जाल्लें आतां लास्ट टायम आनी तो फक्त आतां परत आतां तेन्ना एकदां जाल्लो पुलवामा उरीन जाल्लो म्हणून आतां एकदां उरी म्हणून काडल्या आतां परत अशें आसलें परत आमी मुवी काडटले अशें जावपाचें ना न्हू. तो आतां एकदां अशें कितें जावंक की बाबा सगळें एकदां फूल फिनीश जावंक जाय एक वत काबार एकदांच. माझे म्हणणें आसा की पाकिस्तानान जी कायराना हरकत केल्ली आसा तेचो आमची सरकार जे आहा ते जे बसलेले आसा आमचे अजीत डोभाल जे आसा ते सारके तरेन ते तांकां रिप्लाय दितले. मात ही जी तेंच्यांनी कायराना हरकत केल्ली आसा ही तांकां खूब म्हारग पडपाची आसा हें जाल्लेलें आसा. दुसरी गोश्ट म्हणटा ती तेंचेर आमी फायनान्शियल क्रायसीस हाडटले. दुसरी गोश्ट म्हणटा आमी फायनान्शियल क्रायसीस हाडपाक जाय. हो मुळा प्रश्न जो थोडे जे आसात ते फक्त भायल्यान आमचेर एटॅक जाता अशें ना. आतां इतलो 100 किलोचो जो RDX जालो तो येयलोच कसो देशान हो पयलो प्रश्न आसा. दुसरे 350 kgs तो येयलोच कसो हो प्रश्न आसा. दुसरो प्रश्न आसा तांकां हेल्प कशी केली म्हणजे आमचेच लोक जे विभीषण जाता आनी आमच्याच घरान भेद करता तेंचेर सगळ्यान पयलीं देशद्रोहाचो जो दावो ठोकपाक जाय आनी तेंचेर पयलीं कारवाय करपाक जाय. जे काश्मीरी लोक आसा ते आमचे काश्मीर म्हणून जे पाकिस्तानाच्या नांवान नारे लायतात तेंचेर पयलीं देशद्रोहीचो नारो ठोकपाक जाय आनी तांकां भितर घालपाक जाय. आनी जे लोक आसा जे जवानांचेर पथराव करता जेंचेर फातर मारतात तांकां पयलीं हांव म्हणटा शूट एट सायड करपाक जाय. जे ह्युमन रायट्सवाले आसात ते जेन्ना जवानांचेर फातर मारतात तेन्ना ह्युमन रायट्सवाले केन्नाच येना तेन्ना ह्युमन रायट्स तांकां दिसना. मात आमचे जवान जेन्ना तांकां गुळी मारतात तेन्ना तांकां ह्युमन रायट्सवाले येता. म्हाजो सगळ्यान व्हडलो प्रश्न आसा ह्युमन रायट्सवाले जेन्ना आतां 44 जाण आमचे गेले तेन्ना ह्युमन रायट्सवाले खंय आसा हो म्हाजो सगळ्यान व्हडलो प्रश्न आसा. आतां आमी तांकां पाकिस्तानाची खूब जाली आतां आमी तेंचें सहन करपाक ना प्रत्युत्तर दितले. हांव गोंयांत रावन सांगता म्हाका जर बॉर्डरीचेर वयपाचो वेळ येयली जाल्यार हांव सुद्दां वचोन तांकां जीव दितलो. होराक म्हाका दिसता आमच्या गोंयांत होराक एक्झॅक्टली होराक आमच्या प्रत्येकाच्या काळजान आसा आनी तो भायर काडप भरपूर गरजेचो आसा. सिविलियन्स जावं किंवा जे आमचे सेक्युरिटी फोर्सीस आसा तांचे कडल्यान हो आन्सर नक्की मेळटलो. वॉट्स युअर टेक मॅम ऑन दी अटॅक? सगळें सांगून सोंपयल्लेंच आसा बट थिंग इज आमी जे आतां सद्या गोंयांत तरी लोक पाकिस्तान मुर्दाबाद करून हे करीत आसा ते आमकां पाकिस्ताना अगेन्स्ट झगडपाक आमकां टेररिजमा अगेन्स्ट झगडपाक जाय. सो फर्स्ट थिंग आमी जे काश्मीरान 370 रूल जो आसा तो बंद करपाक जाय. थंयसर सिविलायजेशन हाडपाक जाय. थंयसर फॅक्टरीज त्या लोकांचे बेकार आसात ते लोक तांकां पयलीं जॉब दिवन म्हणजे बाबा आमी कितें करपाक शकता सो दॅट ते टेररिजमान वयचे ना आनी तांकां हेल्प करचें ना हो पयलीं हें करपाक जाय. सो रिवेंज आतां घेवपाकूच जाय. आमी इंडिया शिवोगी बसून कांय फायदो जावपा ना. तेंच्यांनी आमच्या अगेन्स्ट हें केलां आमी तो तांचो रिवेंज घेवपाक जाय. आमी सर्जिकल स्ट्रायक करपाचो परत असो म्हजो हें आहा. नो आयडिया. माझ्या म्हणणें अशें कितें आसा की जसो सर्जिकल स्ट्रायक जालो अचानक सडनली आनी इम्पॅक्टफूल सारको तसो आसा मातसो तेच्याकीन व्हडलो अटॅक जावंक जाय जो तेंच्यांनी चिंतूंक ना आनी आमकां उठले की कळोंक जाय फाल्यां पाकिस्ताना ना म्हणून मायपार. तसोच परत सर्जिकल स्ट्रायक आमी करपाचो आनी तांकां दाखोवपाचें आमची पावर दाखोवपाची कशें कितें. बरें जावंक ना आनी परतून आतां रिवेंज घेवपाक ते इट्स नॉट अ गुड थिंग पण आमी सगळे ताका अपोजूय करूं शकना. दे मायट हॅव सम अदर रिजन्स ऑल्सो वाय ना बट समथींग मायट बी देर नो. स्टॉप करपाक जाय एक्शन घेवपाक जाय इंडिया. लायक आतां कोणाकूय आर्मीन घेतले जाल्यार पयलीं तेंची बॅकग्रावंड चॅक करपाक जाय की बाबा तो खंयचो आनी कोण त्या एरियेन कोण आतां रावता सगळ्यांक चॅक करपाक जाय की तो बाबा आपलो तो टेररिस्ट आसा. सो तो एक या इंडिया सगळ्यां कडेन अशी बरे तरेन वागता पूण दुसरे वायट तरेन हें करता. सो पाकिस्तान आमच्या वांगडा सदांच झगडी टायप करता तशें करपाक जायना. रिवेंज घेवपाकूच जाय. I feel they did a very wrong thing by attacking our country. I don't feel it should have been happened and we should stop it. Whatever happened was very bad. So 40 people died. But आता ती नाव दे आतां म्हणटा की मारूंक जाय रिवेंज घेवंक जाय. बट रिवेंज घेता तेन्ना कितले लोक मरतले ते चिंतून करूंक जाय आनी सेक्युरिटी आहा पळय आमचे ते वाडोवंक जाय. ही आतां एक्सप्लोजीव कशे हाडले ते बी सगळे चॅक करूंक जाय आनी ते स्टॉप करूंक जाय. शॉर्ट तुका म्हणपाक जाय की अगेन सर्जिकल स्ट्रायक विदाउट हार्मिंग इट विल बी वेरी बॅड. मोर पीपल वील डाय.
विथ सर्जिकल स्ट्रायक इज प्रिसायज लायक विदाउट हार्मिंग अ सिविलायज हे सर्जिकल स्ट्रायकाचो मिनिंगूच तो की टार्गेट डिस्ट्रॉय करप नॉट द ह्युमन जे नॉर्मल लोक आसा तांकां खंयचरोच हार्म जावपाक जायना दॅट्स अ मिनींग ऑफ सर्जिकल स्ट्रायक. आनी एक सांगपाचें आतां ती म्हणटा रायट पाकिस्तान इज बॅड बट पाकिस्तान एवरीवन इज नॉट बॅड रायट सम पीपल आर बॅड. आतां ती म्हणटा मिम्स पयले आसता तुमी इंस्टाचेर एंड ऑल ते पाकिस्तानाक अशें करा पाकिस्तान आख्खें काय बॅड न्हू सम पीपल ऑफ टेररिस्ट आर बॅड तांकां विथ सर्जिकल स्ट्रायक मे बी. म्हाका अशें दिसता की जो अटॅक आतां जाला तो एका वाटेन खूब वायट जालें म्हणजे 40 जवान जांकां कांयच खबर नाशिल्लें की आपल्या बरोबर कितें जातलें ते एका बसीन आशिल्ले आनी असो अटॅक जावप हे म्हाका म्हाज्या मनाक तरी खूब वायट दिसलां आनी तेजें आन्सर भारतान दिवपाक जायच हय दिवपाक जायच तेंच्यांनी. Yeah, obviously we are shocked to hear it was like a sudden attack and I think they should respond to it. Yeah, there should be some answer back from India so that they show that we are not weak. White display. ओके आफ्टर दीस क्वेश्चन एंड आन्सर राउंड मुवींग टू द नेक्स्ट सेगमेंट तो म्हळ्यार इव्हेंटाची म्हायती टॅक उर्जा ह्या इव्हेंटान नक्की कितें आशिल्लें टॅक्निकली कितले इव्हेंट आशिल्ले एंड एक म्हाजो एक फेवरेट इव्हेंट म्हळ्यार वॉर ऑफ रोबोट आनी खूब बऱ्यापैकी हो इव्हेंट जालो पळोवया ताजी खिणचित्रां. थँक यू व्हेरी मच फॉर वॉचिंग दीस एपिसोड आनी हो एपिसोड तुमकां कसो लागलो तुका जर कितें म्हायती दिवपाक जाय कितें मॅसेज करपाक जाय जाल्यार म्हाजी फेसबूक पेज आसा युवापंथी विथ सचिन हाजेर चल एंड म्हाका थंयसर एक मॅसेज तूं सोडपाक शकता. जर तुका कितें सांगपाक जाय किंवा खंयच्याय नवीन कॉलेजीन तुका हांव गेल्लो जाय किंवा नवीन आयडियाज आसा तर नक्की हे म्हाका तूं हांगासर कळोवपाक शकता. प्रँक्स तुमकां अपेक्षीत आसतलेच ह्या एपिसोडात बट आमी कॉलेजीच्या इव्हेंटाक गेल्ल्या कारणान थंयसर कितें घडटा तें दाखोवप भरपूर गरजेचें आसा त्या खातीर ह्या एपिसोडांत तर प्रँक्स आमकां दाखोवपाक मेळचे ना बट नेक्स्ट एपिसोडाक हांव नक्की ट्राय करतलो प्रँक्स तुमच्या मुखार हाडपा खातीर एंड वी नीड सम न्यू प्रँक्स्टर्स आनी तुमचे कडेन आयडियाज जाय ती सुद्दां म्हाका युवापंथी विथ सचिन ह्या आमच्या फेसबूक पेजीचेर तूं सांगपाक शकता. एंड परत एक फावट हांव म्हणपाक सोदतां की आमची इंडियन आर्मी किंवा इंडियन डिफेन्स हाजेर विश्वास आमकां पूर्ण आसा एंड नक्की कितें ना कितें तरी आमी बरें आयकपाक आमकां रोखडेंच मेळटलें एंड अश्यो घटना आनीक जावपाक जायना हाजेर आमची सेक्युरिटी एजन्सीज तशेंच जायत्यो एजन्सीज आमच्यो ज्यो इंडियेच्या बाबतींत पळयतात त्यो सगळे जाण खूब बेगीन एक्शन्स घेतले हाजी खरेंच गरज आसा आनी येस परत एक फावट म्हणपाक सोदता जय हिंद थँक्यू व्हेरी मच. Thank you.